आयज आमी आसा हत्तीच्या गार्डनात, पण आयज आमी ह्या हत्तीच्या गार्डनाची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती बरीच वायट आसा। सोपाळे आसात, तशेंच जे खेळपाचे इक्विपमेंट आसा खूपच पिड्ड्यार जाल्ले आसा। तशेंच आमी अशें म्हणटात की एवरीवन हॅज अ स्टोरी टू टेल। तशेंच ह्या हत्तीची एक स्टोरी आसा आणि हे गार्डन जे आसा हे ह्या हत्ती खातीरूच फामाद आसा। पण आयज जर आमी हत्तीची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा। तुम्ही पळोवपाक शकता हत्ती जो आसा खंय तरी कोसळपाच्या मार्गार आसा। हांगाची स्लाइड जी आसा ही पळोवपाक शकता एकदम खरखरीत जाल्ली आसा आणि जी धाकटी भुरगीं हांगासरल्यान जी खेळटात तांकां खूबसो हांगा त्रास जाता। तशेंच आमी पळोवपाक शकता गार्डनात बाकीचे इक्विपमेंट आसा तेय खंय तरी पिड्ड्यार जाल्ले आसात। तशेंच आमकां अशें आयकपाक येयला की रातच्या वेळार हांगा ज्यो लायट्स आसा त्योय हांगा प्रॉपर चलनात। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की जाता तितल्या बेगीना हे जे गार्डन आसा रिनोवेट करपाची गरज आसा, बिकॉज हे खूब पयलींच्यान हे फामाद अशें गार्डन आणि खुबशे लोक हांगा येतात। धाकटी भुरगीं हांगा खेळपाक येतातूच, पण जाणटे नेणटे जे आसा हे सांजेच्या वेळार हांगा आपलो टायम स्पेंड करपाक येता।